सर तुमचें नांव कितें? रामानंद बांदोडकर. रमणन बाब, सद्याक मारगांव आवाज वारें कशें आसा लोकसभेचें? लोकसभेचें वारें BJP आसा BJP आसा, इन फूल स्विंग. काँग्रेसूय आसा, RG आसा, सो तेंचें कशें आसा? तेंचें आसा म्हणलें जाल्यार आतां BJPचें इन्फ्रास्ट्रक्चर आनी हें पळयत जाल्यार तेणी खूब हें केलां, बरें केलां. ओके. म्हणटकीर चडशे लोक BJP वटच्यानूच आसात. कित्याक तेणी उदरगत पळय केल्या ती दिसता न्ही दोळ्यांनी. कोणी फाल्यां खासदार जिखून येवं ताणें कितें करचें तुमच्या खातीर मतदारसंघा खातीर? आमचे खातीर म्हणत जाल्यार लोकांच्यो गरज्यो लोकांचें हें पळोवपाक जाय तेणी, कळ्ळें तुका. आनी जाता तितलें आतां मडगांव मार्केट तशेंच आसा, कितलीं वर्सां जालीं. तेजी उदरगत करूं जाय मडगांवच्या मार्केटाची. मडगांव मार्केट पळयत जाल्यार सामकें कंजेस्टेड जालां, तुका भोंवपाक मेळना, कांय ना. तर तेणी मातशें लक्ष घालूंक जाय आनी मडगांव मार्केटाची बरें करूं जाय.